बाप्पाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दिता, दिनवास दिता आनी तुजी वाखाणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टा मरणां आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं म्हजी दुयेंसां, पेस्त, पिडा, त्रास, कोश्ट, कोटेपण, अनबावार्थीपण आनीक गरिबसाण पयस केली देखून. सर्गीच्या बापा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातक करचो ना आनी हांव जेजूचे भाशेन पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान सदांच मरो पासून अजापां, मिलाग्रो आनी विजमितां करतलो. आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका कृपा दी, बळ दी तुजी खबर परगटूंक आनीक सगळीं उतरां तुजीं उतरां कर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें करता तुका, म्हाका कृपा दी, बळ दी तुजी खबर परगटूंक. आमेन. पवित्र आत्म्या, जो लोक हो व्हिडियो आयकून दुसऱ्यांक शेअर करता, व्हायरल करता, डावनलोड करून परतून अपलोड करता, डावनलोड करून वॉट्सॅपाचेर शेअर करता, तांकां सगल्यांक तूं कोवीड पिडेंतली राखून दवर. कोवीड पिडा तांची सुरशिल्ली पयस कर आनी तांची सगळीं दुयेंसां बरीं कर. तांचीं कसलींच कामां आडकोन उरलीं जाल्यार तांचीं कामां तूं सगळीं शांती पावय. आमेन. आयज जावन आहा 21 तारीख जानेराची 2021. हांव सजमतां देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी व्हिडियो आयकलो तांणी ती पवित्र जाली म्हणून आनीक जेजूचे भाशेन जेजूचो वावर नेट्यान फुडें व्हरतात म्हणून. आमेन. जॉन 13:9. सिमांव पेद्रोन परतिपाळ केलो, तशें जाल्यार सुमया म्हजे म्हज्या पांयची न्हय बगर म्हजे हात आनीक म्हजी तकलीय धू. जेजून पेद्रूक म्हणलें, नहाला ताणें फकत पांये धुल्यार पुरो, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी तर नितळ आसात, तुमी तर नितळ आसात, पूण सगळे नितळ नात. जेजू हिंग म्हणटा कितें, ज्या मनशान कातोलीक जायन बातिज्म घेतला आनीक ह्या दुसऱ्या साक्रामेंत तुगेले इदादीचे पिरमाणी ल्हान आहाय तेणें म्हणटा कुमन्यांक गेलो ना, व्हड जालें तेणें म्हणटा क्रिज्म घेयलो आनी काजार जालें म्हणटा तेणें काजाराचो साक्रामेंतूय घेयलो, तर जे तुगेले इदादीचेर पळय आहा तूं कातोलीक जायन आतां आहा. हेजो अर्थ म्हळ्यार कितें, तूं न्हाला म्हळ्यार तूं कातोलीक आहा, तूं देवाचें उतर जाणा. न्हाला ताणें फकत पांये धुल्यार पुरो, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी तर नितळ आसात पूण सगळे नितळ नात. तर ज्या लोकांनी पडे बातिजाद घेयला तांकां फकत पवित्र जावपाची गरज आहा. पांये धुवप म्हळ्यार कितें, सगळें मेळ पळे आहा तो काडून तुवें साफ जावपाचें. 11. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें तो तें जेजू जाणू आसलो, त्या पासत जेजून म्हणलें, सगळे तुमी नितळ नात. 12. ताचे पांय जेजूचे पांय सिसांचे पांय धुवन जातोच जेजून आपलीं वस्त्रां घालून जेजू आपलीं वस्त्रां घालून आपले सुवातेर परतून आयलो. जेजून म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात मू? 13. तुमी म्हाका गुरू आनीक सुमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनीक सोमी. म्हणटोच तुमचो सोमी आनीक गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. जेजूक हिंगा सांगता की आमी कातोलिकांनी पवित्र जावपाकूच जाय, पांये धुवपाक एकामेकाचे पांये धुवंक जाय. आमी कातोलिकांक आतां पळय हांव एक कातोलीक तुमच्या मुखार येयला, तुमकां कितकोन पवित्र जावपाक शिकोवपाक, ते भाशेन तुमी पवित्र जायन दुसरे कातोलिकांक तुमी पवित्र जावपाक तशेंच म्हजे भाशेन शिकवण दिवपाक तुमकां कोडे घडटा ते भाशेन युट्यूबाचेर येयाय ना जाल्यार वॉट्सॅपाचेर करयाय ना जाल्यार फोन करून करयाय शेजऱ्यां फोन मारयाय सोयऱ्यां फोन मारयाय तेश कोन करयाय कित्या पूण करयाय पूण जाता ते भाशेन शिकोवपा जावोच हितून आनीक कसलोच दुबाव ना. हें आनी कार्य कोणाचें कोणाचें कातोलिकांक चूक ना, पवित्र कातोलिकांक आं, पवित्र जालें तेकाच यार म्हणटून तुमी जाणाय यार सगळीं तीं तांचें कोंत ना, तो पालो सुकलोलो. तर हिंगा जेजू म्हणटा एकामेकाच्या पांये धुवूंक जाय. तर सारकें 100% इम्पोर्टंट आमी दुसऱ्यांक समजोणी दिल्या बगर कोण आपलें पातकी जिवीत सोडून पवित्र जावपाचो ना. तुमी म्हाका गुरू आनीक सोमी म्हणटात 13 आनीक तुमी सारकें उलयतात 13 इंग्लिशीन घेता John 13 NIV. You call me teacher and Lord, and rightly so, for that is what I am. जेजू म्हणटा तुमी म्हाका टिचर आनीक लॉर्ड देव म्हणला आनीक आपूणच तो हांव खरेंच गुरू आनीक सोमी. जेजू म्हणटा आपूण देव. तर तुमकां बायबलाचेर दाखय म्हणटाय हे पळय देवाचेर जेजूचेर पळय भावार्थ दवरना ताका जेजून सगळे पिशे चोर आनीक नागोवणे हें सगळीं उतरां जेजून साप साप म्हणलो हांवें बायबलाचेर. तर हो लोक तुमकां येवन म्हणटलो म्हाका दाखय जेजून खूंय म्हणलां आपूण देवाचो पूत ओर आपूण देव खूंय बरयलां. एन्सर जेजू म्हणटा हांव हांव खरेंच गुरू आनीक सोमी. लॉर्ड इंग्लिशीन लॉर्ड आहा सोमी म्हणल्यार लॉर्ड म्हणल्यार देव. आनीक आनीक कितें जाताय तुमचे कडेन? खरेंच हांव गुरू आनीक सोमी खरेंच म्हळ्यार सत. टिचर एंड लॉर्ड, लॉर्ड देव. तर तुमकां आतां सारकें सोंपें जालां. कोणाकूच पळय तूं एश कोन तरी बायबल तुवें तरी शिकिलो जाल्यार तुका कोणूय तुजे बळे यो, राजा यो, ना जा मिनिस्टर यो, ना जा प्रेजिडेंट यो, कोणूय यो, केसले प्रश्न घेवन यो, सायंटिस्ट यो, दोतोर यो, कोणूय यो, ये म्हजे बोले केसलो प्रश्न घेवन येय. तूं तर पवित्र जालो आनीक तर दुसऱ्यांक शिकोवपाक लागलो. तुगेलो सोल सोल म्हणटा तेका आत्मो म्हणना. आत्मो म्हळ्यार तुमी पवित्र आत्म्याचे वयतले, होली स्पिरिटाचे वयतले. सोल सोल आनी स्पिरीट दुसरो. सोल म्हळ्यार देवान आमच्या भितर सांस घायला तो, आनी स्पिरीट म्हळ्यार देव. तर हें कोंकणीन म्हाका हें मातशें बरें लागना. कोणें पळय हें पळय ट्रान्सलेशन केलें तेका सोलाचो एकूच उतर कित्याक मेळना म्हाका खबर ना. पूण आसूं, हांव तुमकां मातशें सेपरात करून सांगत तें. ना ना तुमकां कळपा ना हो मनीस केसो तो. हें घर शिमीट घालून बांदिलां, हो शिमटा पाटीचो गोबोर घायला, हो माती घालून तर बांदिल जाल्यार तें घर मोण पडटलें. एशें करून गोंय देखून कितू बिल्डिंगां बिल्डिंगां मोण मोण पडटाय. जाणाय तुमी गोंय कितू स्टोरी जाताय त्यो. सारकें शिमीट घालनाय, सगळें रेंवूंक घाताय आनी मागीर मारताय तें बिल्डींग मागीर सकल गो. तेश कोन्न आमी ही उतरांची तो सोजमणी ना आनी आमगेली कूड आनी मनीस कितें तो आमकां सोजमणी ना जाल्यार पडलें बिल्डिंगा भाशेन कोसडोन आनी तेदो मागीर दुयेंस लागताय, वाळटी लागत म्हाजी, मागीर निसणटोन गोऱ्याब्याचें. कातोलिकांक गेल्या दुसरें खबर म्हणटा सोड, दुसरी कोंताकूय येनाय तूं. तर हांव कितें सांगो तुमकां, हिंगा तुमी सारकें आपल्यागेलें घर शिमीट सारकें जाय तितू घान रेंव जितलो हिसाब आहा 1 2 3 म्हणटाय आमी. 1 शिमीट कायल जाल्यार 2 कायलो रेंव आनी 3 कायलो उदक. कन्स्ट्रक्शनाक हे भाशेन घर बांदपा जाय, 1 2 3. तर तुवें 1 कायल तरी शिमीट घायलें, 4 कायल तर रेंव घायल्यो जाल्यार तें घर पडलें. हे कॉन्ट्रॅक्टर आहाय ते तुमकां मुट्टाय घर पयशे दियाय, घर रेडी जातलें तुमकां मेळटलें, हें अशें कोताय ते कॉन्ट्रॅक्टरांक. तुमी तो रेडीमेड रो बांगलो आनी कितें बांगलो म्हणटा ते फट घेयले, हेसो खबर त्यो. 1 2 3 कोनाय ते, 1 आनी 4 कोताय. 1 कायल शिमटाक 4 कायल रेंव मारताय, कित्याक शिमीट वाचोल तेगेलें आनी 1 कायल वाचोली, ना जाल्यार 4 कायल रेंक 2 कायल शिमीट मारूंक जाय आनी 6 कायल उदक. हे कितें कोताय, 1 कायल शिमीट घाताय, 4 कायल रेंव घाताय आनी 5 कायल उदक घाताय. मागीर कितें जातलें घराचें? घरां मागीर सोकोत ना, हातार आहाय बेश्टे उबे मातये घर बांदताय तेशें करून. मागीर तें व्हडलें बिल्डींग जाल्यार कोसळून पडलें, बारीक रो बंगलो जावं उरलो तेसोय आहा. मनीस भायल्यान बरो सोदता, भितरल्यान कोरपोन गेलो म्हणटा तेसो खबर त्यो. ताका लागून जण एकल्यान जेन्ना घर बांदिता उबो रावन काम करून मुखार रावन काम करून घेवपाचें. ते मिक्सरांत तो मिक्सर हाडटाय तो तितू कितू कायले रेंव मारताय, कितू कायले शिमीट मारताय, तें उबो रावन कोण घेवपा जाय तें कळ्ळें, चोय चोवपा जाय कितू मारताय तें, ताका पयलीं सांगो जाय अमकें मार, 1 2 3 मार. ते भाशेन न्हू तुका तर मनशाक खबर ना वो आत्म कितें, आत्म म्हळ्यार पवित्र आत्म कितें आनीक सोल कितें तो. तुमी आत्मो म्हळ्यार एक आत्मो दवरताय आनी कूड दवरताय काबार, आनी तितू मागीर सोल खंय गेलो? तर सोल म्हळ्यार सोल आमगेलो प्रॉस्पर जावपा जाय म्हणटा कोण? पवित्र पुस्तक म्हणटा, जिवें उतर देवाचें. तेन्ना आमी पवित्र जावपा पावतलीं. आमगेलो सोल पळय आहा तो आमकां सांगतलो आमगेलें चिंतना पळय आहाय तीं बदलूंक, आनी तीं बदलूंक आमकां केदो सांगतलो जेन्ना आमकां कोणूच एश कोन्न हें पवित्र पुस्तक शिकयतलो, तेन्ना आमकां परवानगी मेळटली ना सोयेग मेळटलो आमगेलें मन बदलून, चिंतप बदलून आमी पवित्र जावपाक, वायट सोडून दुसऱ्यांक भोगसून. म्हणटोच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय आनको म्हणटा जेजू चोय, आपूण सोमी आनी गुरू देव. हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. जेजू म्हणना एकामेकाक जिते मारयाय, एकामेकाक चोरयाय, एकामेकाक सोकला उडयाय कुल्लेचे भाशेन. ओन बावार्थी जाय, देव हूंय आहा, जेजू हूंय आहा एश म्हळ्याय, एश कोन्न कांय म्हणलो ना जेजून. जेजून म्हणलां एकामेकाक आदार दियाय पवित्र जावपाक, जेवपा खावपा न्ही. एक जेवपा खावपा जेजू कांय खबर उलयना, एका बीक घाल रे तेका बीक घाल रे हें कांय उलयना जेजू. जेजू फकत येयला आमगेलो सोल साल्वार करपा, सोल ना जाल्यार तो सोल इफेर्नांत तळमळटलो सदांकाल. आनी बारबो कूड, कूड आनी चूक ना, कुडी इफेर्ना आसता. तूं म्हणचे कूड लासोली, हें कूड होणा गेली काबार म्हण ना, तें हांवें दुसरे कडेन गेलो आहा म्हगे प्रिचींग आयकाय तिंगे येतरी मागीर तें तुमकां मेळटलें. तर म्हणटोच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवूंक जाय. हिंगा दुसऱ्याचो राग दुवेस आनीक दुस्मानकाय आनीक मारपीट आनीक दुसऱ्यांचो घात घेवप, दुसऱ्यांक सुपारी दिवन दुसऱ्यांक मारूंक लावप, दुसऱ्यांगेलें चोरप, दुसऱ्यांक हक दिवप ना, कोणागेलें भाट आसल्यार दुरी गाड काण भाट भितर घेवप, आनीक कोण भयणी भाव आसा जाल्यार सारकें भाट आठोवप ना, एकल्यानू सगळें हाडावप, एकल्यानू खावप, आनीक हें सगळें आमगेलें कातोलीकपण जालां. ईट येता कातोलिका लोकांची अशें करून, तर ताका सांगतो कोण, सांगपा आहा कोण? गोंया हांव एकलो बोब मारता वचो आनी कोण आहा? युट्यूबाचेर कोण आहा चोयाय, सगलीं कांतरां, कॉमेडी आनीक विसिडी आनीक तियात्र हें सगलें मेळटलें तुमकां. हें सगलें आसतलें गोंयकारांगेर, कातोलिकांगेलें. पूण दुसऱ्यांक दुसऱ्यांचे पांय धुवपाचे, दुसऱ्यांक हे वायटांतले साल्वार करून पवित्र करून सगल्या कातोलिकांक आदार करपाचें कोण आहा? तुमकां हेजें वायट उलोवपाचें, तेजें वायट उलोवपाचें, पाद्रींचें वायट उलोवपाचें सगलें तुमकां मेळटलें. पूण फायदो कितें? उलयता तो सगलो लोक गेलो इफेर्नांत, आनीक सुण्याचे पिशांचे सुण्याचे भाशेन मोत्तलो, आनीक जो लोक तेंगेले पडे पळयता तोय पिशांचे सुण्याचे भाशेन मोत्तलो. गॅरंटी. हिता आनीक कांय चुकपाचें ना, फेल कांय वचपा ना. हें देवागेलें, देवागेली सिस्टम पद्दत ती. एक मोटर काडलें ते आपल्याक कॅटलॉग दिताय, एक तुवें वॉशिंग मशीन घेयलें तो कॅटलॉग येता, एक ए सी घेयली तेच कॅटलॉग येता. तेचे भाशेन तें चलतलें. ना जाल्यार तुवें गाडी बी सर्विसींग दिताय, कितू हजारांची सर्वीस करपा ती, तूं तें कोना इंजीन गोठ गाडी मागीर स्क्रॅप. तेश कोन गोंयकार कातोलिकां सगळीं स्क्रॅपा गेलो हांवें. उठाय आज, उठाय आनी पुरो केलें तें पुरो, सोडाय सगळें. आज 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 पवित्र जाय, हाल्यां राव नाकाय. तुम सकाळीं उठपाची कांय गॅरंटी ना. तुम कितुलीं कांतरां, विसिडी, टिवी सिरियल आनी हेजे कुन्नाट काय तेजे कुन्नाट काय, ह्यो मिटिंग्यो त्यो मिटिंग्यो मेळटल्यो, पूण ते सांगताय तुमकां हाल उठपाची कोणाची गॅरंटी ना म्हणून. तुमी पळय कितलो कचरो चोयताय गोंयचो, कोंकणी माची म्हणटाय ती, वा कोंकणी मिटिंगो हे कितें पळय चोयताय, तो सगलो कचरो पळय तुमी चोयताय, तो ते म्हणटाय तुमकां हाल्यां उठपाची गॅरंटी ना, कोणाची गॅरंटी ना. पूण पवित्र जालें म्हजी भाशेन येयल्या हाल्यां उठपाची गॅरंटी आहा, 100% गॅरंटी आहा. 15 हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करात. ना जाल्यार पवित्र रावन कातोलीक रावन कितें फायदो? कातोलीक रावन फायदो कितें? कांयच फायदो ना, एक पयशाचो फायदो ना. 16 हांव तुमकां सोत सांगता, आपल्या दोनयावन गुलाम व्हड न्हय, तशेंच पाठयल्लो कोण आपणाक पाठयला ताच्या वन व्हड न्हय. 17 हें जाणो जावन तुमी तशेंच करशात जाल्यार तुमी सुभागी. ब्लॅसड, इंग्लिशीन ब्लॅसड, सुभागी म्हळ्यार ब्लॅसड. जेजू म्हणटा हांव तुमकां देख दिता, तुमी तशेंच करात. हांवें तुमकां सोत सांगलां, हांव वाट, जिवीत आनी सोत. हें सगळें सोडून आमकां सारकी वाट नाका, आमकां शॉर्टकट जाय, चोरपाची वाट जाय. आनीक चोय व्हिडियो सर्क्युलेट जाताय ते कोण कोणागे चोदता, आनीक कातोलीक ती चोदताय ती. तर सगळें हें कित्याक लागून जाता? जाण एकल्या गेले मामा डाडा लागून, माय पायक लागून. मुगेले व्हिडियो आहाय वचोन चोयाय. हांव तुमकां सोत सांगता, बायबल सोडून पडे कितें उलयताय? ओ बायबलाचे पडे आड उलयताय, बायबलाचें हें दाखय तें दाखय म्हणटाय, बायबलाचें पळय कोण क्वेश्चन कोताय, ते सगळे फाल्स आहाय, ते सगळे देंवसरा गेले मनीस, आनीक ते सगळे वायट भोगताय. तांकां तांकां मेडिकल सर्टिफिकेट दाखय म्हूण सांगाय, तुमकां क्वेश्चन विचारताय, तुमकां पडे विचारताय जेजू हो न्ही तो, तो न्ही तो न्ही. तांकां मेडिकल, तेंगे मेडिकल हेल्थ चॅक कोरया कितू आहा तें, तें काबार जालो आहाय. तेंगे बायल भुरग्यांचे केसो दुयेंस येवन ती कितें भोगताय ती चोया तेंगे एक एकल्या घरां. कातोलीक देखून आं, हेरां तुमी सगळें हेरां म्हण तूं खबर हांव कोंतू घेना हेरांचें. कातोलीक देखून सगळें हें भोगताय वायट. घरांचे भुरग्यांचे चोया केसो दुयेंस येयलो आहाय ती. मामा डाडाक सांगपा न्ही. हांव तुमकां सोत सांगता, आपल्या दोनया वन गुलाम व्हडलो न्हय, तशेंच पाठयल्लो कोण आपणाक पाठयला ताचे वन व्हडलो न्हय. कितू सोंपी कोण जेजून आमकां सांगिल्लें तें चोय आनी प्रवचण केलां. हांव आतां तुमकां हेजी होको सजमणी दिता. जेजून पळय प्रवचण केलां तेजी हांव तुमकां होकोत समजिकाय दिता. तें सुटावें कोण सांगत हांव मुगेलें ओन प्रवचण हांवें आजून एक देखून केलोलें ना आनीक पवित्र आत्म्या उद्देशीच हांव हें सगलें मुगेली शिकवण पळय दिता ती पवित्र आत्मो दिता तुमकां. कित्याक पवित्र आत्मो म्हळ्यार देव, देवाक जाय सगलो लोक पवित्र जावन पवित्र सुवातेर स्वर्गा राज्यान येवपाक आनीक बरें जिवीत संवसारांत सारपाक, भरपूर सगळ्या बरें जिवीत. तर जेजू हिंग कितें म्हणटा, आपल्या दोनया वन गुलाम व्हड न्हय. तर आतां देंवसराक जेजून इफेर्ना शेवटिलो लुसिफेर. तो लुसिफर लुसिफेर हो देंवचार म्हणटाय तो आमी इवल स्पिरिट्स पड म्हणटाय ते ते देवा वन व्हड न्ही. तुका म्हजे भाशेन जाय जाल्यार तुज्यान हें सगळें सोडून पवित्र जावपा जाता. तुज्यान तुका हक तुका हो अधिकार देवान दिला. देंवसरा ना तो, देंवसरा इफेर्ना मारलो already. The game is over. आनी जेजू येन ताका सारको निपटायलो काबार. संवसारा पळय आदाम एवे गेलो, तेणें पावर काडून गेल्लो देवा गेली, ही कुरपा काडून गेल्ली ती जेजून पोत्ती गेली आपल्या गेल्या कोश्टां आनीक खुर्सार मरोन आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं. तर जेजू कितें म्हणटा, देंवचार व्हडलो न्हय, देंवचाराच्यान कांय करपा जायना, फकत तुज्या मनांत चिंतना घालपा जाताय जालें. जेजू म्हणटा आपल्या दोनया वन गुलाम व्हडलो न्हय, गुलाम हो देंवचार. आतां जेजून ताका भायर मारलो, तो आतां इफेर्ना लोट्टा, तो देवा वन व्हडलो न्ही, तेज्यान कांय करपा जायना. तुज्या मुखार केदो व्हडलो वायट तर मनीस येयलो तेच्यान म्हाका टच करपा जायना, कित्याक तो म्हज्या भितर आहा देवा वन तो ल्हान देंवचार. देवा गेलो गुलाम, देवान ताका उज्यान शेवटिला आनी सगलो संवसाराचो अधिकार जो पळय आदाम एवेन ताका दिल्लो तो परतून काडून गेलो देवान. तशेंच पाठयल्लो कोण आपणाक पाठयला ताचे वोन व्हड न्हय. तर आतां संवसारांत मनीस हे पळय कोण आहाय ते एथिस्ट म्हणटाय ते, ते देव ना म्हणटाय, तर तें कोणें पाठयले ते आतां आपूण देव जायन भोंवता हिंगा, आपूण देवावन व्हडले जाताय ते, लुसिफेरा भाशेन जाले ते. देव ना म्हणटाय ते म्हळ्यार ते देव जाले, देवा तेणी भायर मारलो, रोजतेल्या देवाक नाकारलो. लुसिफेरा गेलो एस्ताद कितें जालो तो चोयाय तुमी देवा नाकारून, आनीक हेंचो एस्ताद तोच जो लुसिफेरा गेलो एस्ताद जालो देवाक नाकारून, देवाक शॉर्टकट मारून पळय आपूण व्हडवीक जोडपाक सोदतालो. ते भाशेन हे मनीस देव ना म्हणून आपूण जण एकलो एथिस्ट आहा तो आपूण व्हडवीक जोडून घेता, देव ना म्हणटा म्हणटा तो देव जालो, हो देवान व्हडलो जालो. तर ही हें फोट, ही आसल फोट हिचो जेजू सांगता. पाठयला ताचे वन व्हड न्हय, तूं पाठयला ताका मानून घेना जाल्यार तुजें निसणटन. 17 हें जाणो जावनूय तुमी तशेंच करशात जाल्यार, हें जाणो जावन तुमी तशेंच करशात जाल्यार तुमी सुभागी. तर आमी मानून घेवन मुगेलें ही सजमणी बायबलाची तुमी मानून घेवन सजमोन तुमच्या मनाचेर दबाव घालून वायट सोडून जिवीत बदलून नवसरून तुमी पवित्र जाल्यार म्हणटा जेजू सुभागी, ब्लेसड. जेन्ना तूं पवित्र जातलो आनी म्हजे भाशेन वावर करतलो सगळें बरेंपण ब्लेसिंग्स, ब्लेसड म्हळ्यार ब्लेसिंग्स सगळीं ब्लॅसिंग बरेंपण आमच्या घरांत म्हजेर आनीक म्हजे फामिलीचेर सगळ्यांचेर वतलें. तेंच जावपा जाय तें. ही एकू पद्दत, आनी आनी पद्दत ना. जेजून जाता ते भाशेन जायते सुवातींचेर एकूच पद्दत ही सोडोवन ओपारगान जायते भाशेन जेजून सांगून दिलां बरे भाशेन. 3.5 वर्सां जेजू ही पद्दत शिकोवपा भोंवलो. एकू पद्दत ती. 3.5 वर्सां पुरो जालीं जेजूक शिकोवपा. ना जाल्यार जेजू 12 वर्सां आसतना शिकोवपा लागपाचो 33 देखून कितू वर्सां जावपाचीं चिंताय तुमी? 20 वर्सां जावपाचीं, 21 21.5. 12 वर्सांचें कॉमेस केलो तेणें देवतेंपलांत वचोन जेन्ना सांडलेलो तेदोच हांव तो जेजून कंटिन्यू केलोलें जाल्यार 21.5 इयर्स जावपाचें शिकोवपा. पूण इतूले वर्सां गरज ना शिकोवपा. 3 वर्सां सुबेज जायन गेलीं. तुमकां हांव 7 मिनटांचें हें दिता, टायम दिता मुगेलें प्रिज हें आचाय डिस्क्रिप्शन आनी तुमी पवित्र जालीं. कित्याक जेजून हें 3.5 वर्सां प्रवचन करून सारकें नेणार लोकांक, सारकें वायट लोकांक इतूलें जेजूक 3.5 वर्सां देखून शिकोवपा पडलें. आनीक आतां आमी कातोलिकां पिकलीं, कातोलीक जल्म आसा आमी कातोलिकां पिकलीं आयकोन आयकोन तर आमकां जिवीत नवसरूंक कांय न्ही. 7 मिनटांचें काम पुरो, तुमी 7 मिनटां मुगेलें आयकाय आचाय जालें. हितून आनीक व्हडलें कांय ना. तुमी तशेंच करशात जाल्यार तुमी सुभागी. तुमी तर जेजून फुडें सांगिल्लें तें कार्य केल्यारीच तुमी सुभागी, ना जाल्यार तुमी सुकलोलो पालो जो उज्यांत उडोवन लासपाचो, गोबर करपाचो. म्हणटच हेजी सोजमणी कित्याक तुमी वेस्ट. कोण कातोलिकां जीं पवित्र नाय तीं. तुमी कितलीं मिसाय काय, कितले कुमन्यांव घेय, तुमकां कांय फायदो ना. तुमी जुदासा भाशेन. जुदासान जेजू इतलें प्रवचन करतालो आयकोना. ह्या कानांतल्यान आयकिल्लें त्या कानांतल्यान भायर घायलें. मागीर तेजो शेवट जालो सुसायड, गोड दीन मरपाचो. हें जाणा जायन तुमी तशेंच केल्यार तुमी सुभागी. तर तशेंच केल्यार म्हळ्यार कितें, तुमी तुमकां कोणें रोचलें हें पळय देणें दिलां, तेगेलें उतर आयकोन तेगेलो कॅटलॉग पळय वाचून शिकोन हांव पळय साल्वार जालो, ते भाशेन तुमी साल्वार जाले जाल्यार तुमी सुभागी. तुमकां सगळीं देणीं संवसारांत तशेंच लांब जिवीत हें देणें पळय जिविताचें दिलां तें लांब भरपूर 120 वर्स देखून तशेंच स्वर्गार वचपाचें हें भाग तुमकां फावो जातलें. सुभागी. सगळें बरेंपण जण एक कातोलिकाक जो पवित्र जाला ताका फावो जातलें. हें जाणो जावन तुमी तशेंच करशात जाल्यार म्हजे भाशेन वा जेजूचे भाशेन तुमी सुभागी. Thank you Holy Spirit. आमेन. बंद करया आतां, रोजार करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांव हें मागणें करता तुका मार्यो आनी ताजे फामिलीक फ्रांस्किना फेरांव आनीक तिचे फामिलीक जॅकलीन आनीक ताचे फामिलीक तेवदोमिरा रोशा आनीक तिचे फामिलीक कॉलेत आनीक ताजे फामिलीक जॉन्सी आनीक ताचे फामिलीक सुकोर आनीक ताचे फामिलीक जेसी आनीक ताजे फामिलीक हेनरी आनीक ताजे फामिलीक पियादा दिवाज आनीक तिचे फामिलीक मोरयाण आनीक तिचे फामिलीक जिपोट आनीक ताजे फामिलीक जोकी आनीक ताजे फामिलीक क्रिस आनीक ताजे फामिलीक तशेंच यूट्यूब लायव आसा ताका आनीक ताजे फामिलीक सगल्यांक बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर. सगल्यांचीं दुयेंसां बरीं कर. सगल्यांचे सगल्यांक कोवीड पिडेंतली निवारून सांबाळून दवर. कोवीड पिडा सगल्या मेंबरांत सोरशिल्ली पयस कर. तशेंच अल्सराचें दुयेंस भिंडांचें दुयेंस, जोऱ्यांचें दुयेंस, किडनी फेलियर, पॅनक्रिया फेलियर, फातरांचें दुयेंस, तशेंच तकलेन सुडलें ती, पिशीन जालें ती, नेरवाचें जालें तें, उगडास उरना तें, हीं सगळीं दुयेंसां तूं बरीं कर आनीक तांकां एक संदी दी, एक सोयेक दी, तेणी आपलें जिवीत बदलून तीं पवित्र जावंक आनीक तुजी कृपाय तांचेर दवर पवित्रूय जावपाक. तशेंच जे लोक काम करतात तांचें काम तूं वाडय, प्रमोशन तांकां दी, तशेंच पगार तांचें वाडय आनीक जीं नवीं काम सोदतात मेंबरां घरांतलीं तांकां जायत्या पगाराचें व्हडले कंपनींत काम फावो कर. तशेंच जे बेकार आसात काम वचोन कोविडाक लागून वो कसलेय दुयेंसाक लागून सगळ्यांक तूं परतून दोबरात काम दिवन प्रमोशन दिवन तांचें काम परतून तूं चालू कर आनीक ये मिलाग्र हें अजाप पळोवन जिवीत नवसरूंक ती कृपा तूं तांकां दी. तशेंच सगळीं चिंतना तांची शांती पावयत सगळीं कामां तांची करून दी आनीक सगळ्यांक आकांतांतली तुजी आंज बडबे धाडून एक्सिडेंट मरणांतली आनी आकांतांतल्या मरणांतली तांकां सगळ्यांक निवारून सांबाळून दवर. ही सगळी मागणी हांव तुका करता सर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्याच्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन.